सगळ्यांक येवकार आनी लक्ष्मी पुजनाची हुनुनीत परबीं। आयज हो व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हटल्यार आयज एक अशी गजाल आमच्या नजरे फुड्यान येयली, ती म्हटल्यार अंजुना बिचाचेर एक NTC इरोजन प्रोटेक्शन वॉल ही बांदतना आमचे भुरगे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे आमचे जे मेंबर्स आसा, रेव्होल्युशनरीज आसा, अलॉंग वीथ विलेजर्स हे अंजुना बिचाचेर पावले। थंय पळयता जाल्यार बिचाक तेकोनूच एक कॉन्क्रीट वॉल बांदप चालू आसा। हे कॉन्क्रीट वॉल बांदपाचें जेन्ना भुरग्यांनी पळयलें तेन्ना सगळे जाण एक्चुअली शॉक जाले की बिचाक तेकोन ही वॉल कित्याक काय म्हणून। अशीच वॉल तुमी पळयला ग्रँड हयात हॉटेल बांबोळे बांदताना तेका आमचो आमदार विरेश बोरकर हो कंटिन्युअस तो वॉलाक लागून ती वॉल जावपाक जायना, बीच डिस्ट्रॉय जावपाक जायना, कंटिन्युअस फायट करीत आसा। सो अशेंच चित्र आमकां अंजुना हांगा पळोवपाक मेळ्ळें। जेन्ना आमी पयलें डीप रिसर्च केलो हेचेर जाल्यार कोणाची वॉल कितें जाल्यार कळ्ळें की ही वॉल बांदपाक परमिशन मागला डॅनियल लोबो, जो मायकल लोबोचो चेडो आसा आनी पर्रा पंचायतीचो सरपंच आसा। तेच्या नांवान हे कन्स्ट्रक्शन लायसन थंयसर तेका दिल्लेलें आसा। आनी दुसरें म्हटल्यार हो जो सर्वे नंबर आसा 41/3 अंजुना गांवांत पडटा, 2100 स्क्वेअर मिटरचो जो प्लॉट आसा, ह्या प्लॉटान तो इरोजन वॉल जी आसा ती बांदप चालू आसा। आतां हो वर्जीन बीच ह्या जाग्याचेर थंयसर कांय ना, हे जाग्याचेर तितलेच प्लॉटा पुरती सी इरोजन वॉल कित्याक हो प्रश्न पडटा। आमी त्या सायटीचेर अजून पावूंक ना, पूण पळयत जाल्यार कळटा की हांगा बिचाचें डिस्ट्रक्शन चालू आसा आनी हो जो प्लॉट आसा हो प्लॉट डेव्हलप करपाचे सद्या प्रयत्न चल्ला। आनी त्या प्लॉटाचे 41/3 जो प्लॉट आसा हेचे ऑलरेडी झोन चेंजाक डॅनियल लोबोच्या नांवान एप्लिकेशनूय गेल्लें आसा। सो तें आतां जालां ना हें चॅक करपाक जाय, पूण सद्या तरी गेल्या फावटी जेन्ना LAQ आमी चॅक केलो जाल्यार आमकां कळ्ळें की तेजें परमिशन गेलां म्हणून, परमिशनाक एप्लाय केला म्हणून। हो मायकल लोबो जेणे कलंगूटची पाट घातली, कानोळची पाट घातली, पर्राची पाट घातली, नागवा आरपोराची पाट घातली, शिवोलेची पाट घातली आनी आतां तो अंजुना पावल्लो आसा। ही जी बंटी बबलीची जी जोडी आसा ही गोंय काबार करपाक येयल्ली आसा। हेंच्यांनी कलंगूट कानोय काबार करून आतां ती शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीची MLA जावन हो मायकल लोबोचे इंटरफियरन्स जर पळयत जाल्यार अंजुना पंचायत शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन चड आसा, अंजुना शिवोले ह्या गांवांनी चड आसा। तुमी पळयत जाल्यार सगळी कडेन पत्रे मारलेले आसा, सगळी कडेन कन्स्ट्रक्शन चालू आसा। जेन्ना आमी LAQ मारलो की लास्ट 3 वर्सांक कितली परमिशनां दिल्या काय म्हणून, जाल्यार अंजुना आसगांव ह्या पंचायतीन ऑलमोस्ट 95 परमिशन दिल्ली आसा। मागीर शिवोलच्या मान्य पंचायतीन मोर देन 120 परमिशन्स दिल्लेली आसा। मागीर ओशेल पंचायतीन ऑलमोस्ट 15+ परमिशन्स दिल्ली आसा। मागीर सडिया पंचायतीन थंयसरूय ऑलमोस्ट 50+ परमिशन्स दिल्लेली आसा। मागीर अंजुना पंचायतीन तर पळयत जाल्यार थंयसरूय ऑलमोस्ट 100+ परमिशन्स दिल्लेले आसा। हे आमचे गांव आख्खे काबार करपाचें काम सद्या हे बंटी बबली करता, हो मायकल लोबो करता। हो जो मायकल लोबो आसा हो नोन आसा पाट घालपाक, गांवाची पाट घालपाक, शेतां पाट घालपाक, दोंगर पाट घालपाक। आनी आमी आतां तेचो एका चॅनलाचेर स्टेटमेंटूय पळयलो की तो म्हणटा की दिल्लीकार घालता जाल्यार तुमी आडोवपाक वचना, गोंयकार करता जाल्यार तुमी पाट घालपाक येता म्हणून, आनी तुमच्या बापायचो पयसो आपूण यूज करिना। मायकल लोबोक सांगपाक सोदता की दिल्लीकारांनी पाट घातल्या तेच्याकून पयलींच्यान पाट तूं घालीत आसा। जेन्ना दिल्लीकार गोंयांत पावोंक पासून नासले तेन्ना तुवें पाट घालपाक ह्या गोंयची चालू केले। गोंयचे दोंगर काडून तुमी लमाण्यांक दिल्लेले आसा, ह्या मायग्रंटांक दिल्लेले आसा, बीच काडून हे मायग्रंटांक दिल्लेले आसा, आनी आतां तूं ह्या अंजुनाची पाट घालपाक येयला। हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता अंजुनच्या हो कोण तरी एक पर्राच्यान येता, पर्राच्यान येवन हांगा तेच्या बायलेक हांगा येता आनी MLA करता आनी आयज ती कॉन्स्टिट्युएन्सीची पाट घालपाचे जो प्रयत्न मायकल लोबो करीत आसा हे खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय। हो राजा न्हू, हो गुंडा न्हू, हेका भिवपाची गरज ना, हो कोण देव न्हू। आनी फाल्यां मायकल लोबो कोण MLA जालो, तेजी बायल कोण MLA जाली म्हणून तांकां जर भिवन आमी रावले जाल्यार हे गांव आमचे काबार करीत रावतले। हे हांगा जो हेंच्या कडेन पयसो येता हो पयसो कसो युटिलायज करप हेंच चिंतता, ते बिझनसूच चिंतीत आसता, दीस रात तेंच्या तकलेन फक्त बिझनस आसता। आतां हो काय बरो आमचो बीच
हेणे आख्खो पयलीं म्हणल्यार दिल्लीकारांक कलंगूट कांदोय काबार करून दिले, आतां शिवोलेचो गांव केलो आनी आतां अंजुनाचेय बीच हेका दिवपाक हेचो प्लॅनिंग आसा। आनी आपुणूय आपल्या सायडींच्यान कितें जाता ते आपल्या फुडले 10 पिळगेक लागून प्रॉपर्टी करून दवरप, बिजनस करून दवरप, हे मायकल लोबोचे सद्या काम चल्लेलें आसा। हेका लोकांचे पडलेलें ना, लोकांक आकाश दिवे लावन स्टारां लावन हांगा तुमी लोकांक हांगा सर्वाय करपाक शकना, लोकांक तुमी सद्या पिशे करतात, हांगा लोकांक कितें कितें वाटून तुमी सद्या लोकांक पिशे करपाचें काम चालू आसा। हें लोकांनी विचार करपाक जाय। फाल्यां हांव आमचो आमदार विरेश बोरकर फाल्यां आमी मुद्दाम ह्या सायडीचेर वयतले, आमचे रेव्होल्युशनरीज आसतले भुरगे, आमी वचोन थंय पळयतले की हेणी कितें पाट घातला, आमकां सगळ्या गोंयांक दाखोवंक जाय हेणी कितें पाट घातले ती। लोकांनी पळोवपाक जाय की हो मायकल लोबोन तेची बायल आयज कितें करता। हांव सगळे अंजुनकारां कडेन मागता की तुमी मुद्दाम टायम काडून सकाळीं 10 वरांचेर जे कॉलीज रेस्टॉरंट आसा, कॉलीज शेक आसा, ते शेका सकयल ही प्रॉपर्टी पडटा, थंयसर बिचाचेर मुद्दाम येवचे आनी पळोवचे तुमच्या दोळ्यांनी हे तुमचो MLA, तेची बायल, तेचो घोव आनी सॉरी MLAचो तुमची घोव आनी तेचो चेडो, हे दोगूय जाण मेळोन कितें करपाक सोदता। म्हणजे ही बंटी बोबलीची जोडी आनी तेंचो चेडो मेळोन तुमची अंजुना कशी पाट घालपाक सोदता, हे खंय तरी आमी लोकांक दाखोवपाचो प्रयत्न करतले। लोकांनी ते पळोवपाक जाय, लोकांनी आवाज काडपाक जाय। तुमचो गांव प्रोटेक्ट करपाक दुसरो कोण येवपाचो ना। सो तेका लागून मागता तुमच्या कडेन फाल्यां सकाळीं 10 वरांचेर तुमी मुद्दाम येवचे, पळोवचे आनी ही मेसेज जी आसा, जे डिस्ट्रक्शनाची जी मेसेज आसा ती घरा घरांत पावोवची, सो दॅट फुडले फावट जेन्ना लोक वोट करतले तेन्ना चिंतून वोट करतले। लोक कितें दिलंय म्हणून वोट करचे ना, कोणा कडल्यान कितें घेवन वोट करचे ना, पूण आपल्या गांवांक लागून, आपल्या एक्झिस्टन्साक लागून, आपल्या आयडेंटिटीक लागून वोट करतले। देव बरें करूं।